Like, subscribe and get notified. Residents of Velsao, Behlem and Upasnagar, Sankoil have protested the barricading of an area in Upasnagar where a cross, a crematorium and people's houses are located. They stated that the area has been barricaded by the Zuari factory, which is polluting the area. The land was given to the factory by Goa's first Chief Minister Dayanand Bandodkar, but they have destroyed all the fields, activists stated. आणि त्या वखदां म्हाज्या मुठाले स्वर्गीय बांदोडकार आहलो तो म्हणलो हे लोकांक काम मेळटलें ही हाडया फॅक्टरी हाडया ओके फॅक्टरी हाडली इतले आमचे लोकां पाड गायले शेत काबार आज आमकां एक शेत रोवपाक मेळना सगळें पोल्युशन देंवन येता हेंचोय ते उमिया बिल्डींग आहा हिंगा हेजो तुमी हे तुमची माध्यमांतल्यान हांवें दाखयलां पावसांत हो पंच आहलोलो सगळो घाण न्हू पावसांत सोटाय आनी ती देंवन येता थिंगा हेंय मिडियाको आमी दाखयलां म्हणटा आमी सगळें तेंगे सूज आमी खावपाचो आज हिंग सकयल लोक रावता बेल्यान वो बेल्यान लोक केसो साफरींग भोगिता तुका रिक्वेस्ट कोताय आमचो तो पुलीस आहा तेज बोगले मातशें येवन दाखोवपाक आनी ती मिडिया थिंगा कवरेज दिवपाक भितर आमचो मिलाग्रींचो लोकांचे भाशेन व्हडलो सेंटिमेंटल एक पुलीस आहा थिंगा ताका जाय ती हिस्ट्री आहा सो आमकां तो ओपन जायो देंवता बेल्यान देंवता आमकां हो एक्सेस जायो आनी आमचें कितें मुसोण आहा थिंगा मुसोणी लोकांक व्हरपाक जाय ती मुसोण बंद आहा सो आमकां एक्सेस जायो आतां ती प्रॉपर्टी तुमची आहा काय एक्सेस बंद कशें करून जालें तर बंद आतां कॅश कोन्न केला तो आज इलिगल कितेंय जाता कॅश कोन्न केला म्हूण ताका ओर्थ ना आज कोण कितें कोणा पावर आहा तो कितेंय कोता पूण आमी लोकल आमकां करून दिसनाय आमी हालां देखून ते सगळें आमकां एक्सेस ना जाल्यार कोण उडयचे आज ते सांगता आमी एक्सेस दिताय तुमी आज हिंगे तुमचे कोण कंपनीचे कोण आहाय आनी एक्सेस उगडे आमकां जालें मॅटर सॉल्व अजून तुमकां अलाउड केला भितर वचूंक दिताय ते भितर वचून दिना आमी आतां वर्सान हेंगेले वॉचमॅन ताका हांवें म्हळ्यार पंचायतीन तुमकां बंद करपाक पोत्री मारपाक परमिशन दितात कित्याक पंचायतीन हें परमिशन दिवपाचें म्हळ्यार परमिशन दिलें ना हांवें म्हळ्यार गाडी काडली आनी समजा ताका एक तेपयली गेटी उगडटा उगडना गाडी परत गेट ओपन केलें तेणें तेन्ना एक्सेस मेळ्ळो तो आमकां थिंगा ओपन आनी हे दुसरें म्हणटा तें कित्याक पयलेसून हिंगा जायती हिस्टॉरिकल म्हणटा तें आहा आमचें हिंगा जें उपासनगर थिंगा म्हणटा तें हिस्टॉरिकल एक पुलीस आहा तो पुलीस तुमकां वर्साचोच आनी आमची सायबिणीची बावलां लोकां सगळ्यांक हिस्ट्री खबर आहा आनी जो लोक आहा तो एक्सप्लेन करतलो बावलां आहाय सायबिणीची आनी जायते आमचे जे रिलिजियस सेंटिमेंट्स आहाय ते हिंगा आहाय आनी दुसरें सांगपाचें म्हळ्यार ती रेमेल सायबीण आहा ती पयलीं हांगसर येयली आनी आतां रेमेल सायबीण बावलां आसा चूल आसा सगळें आसा ताचे आतां प्रूफ हो सामको फुडलो आदल्याचो सारको आनी त्या प्रुफा वयल्यान हें केलें आनी आतां मसण आसा मसणी आमकां रस्तो ना आमी आतां मोडी हांदरबाट हाडटा जवळ बीन हाडपाक त्रास जाता आमकां आनी एवढे लोक सगलो हांगा वयतालो जिना म्हणटा सांकवाळ बी वयतालो आतां लोकांक वचोंक मेळना त्रास जाता आमी फकत तुमी मागून फकत आमकां कायदो आतां तुमी आमकां रस्तो आसलो रस्तो दियात आनी व्हडलें कांय ना एवढो रस्तो दिवपाक मेळटा